हांव तुजे हांगा होमवर्क करता, तू कितें करता तर? हां ऑफिस ते आनी तो ग्लोब कित्याक दवरलो थंय? आयज कितें काम आसा ऑफिसान? कितें? सायन मारपाचें काम? ती सायन तुजी? हां कोण तो रम्मा अंकल? तुजो पार्टनर? बिझनेस पार्टनर? हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक. हो न्हू रातीचो व्हिडिओ शेअर केलो बेश्टो आमी टायमपास करताले. म्हणल्यार तो न्हू लायक ऑफिस करून खेळटा ह्या दिसांनी. लायक डायनिंग टेबलाची खुर्ची बीन काडटा एंड ते विंडो जी आसा न्हू थंय जितले ऑफिशियल जे कितें आसता न्हू खबर ना खंय पयलें तेणें म्हाज्या बरोबर तो कामाक बीन पयलीं येतालो. पूण तेन्ना तो ल्हान आसलो, हांव नकळो खंय कितें केन्ना पयलें टीव्हीचेर यूट्यूब हें तें. भुरगीं आतां पळयता आनी रोकडीच तांकां आनी शिकोवपाची गरज ना. सो ग्लोब आनी कितें एक डायरी पेन आनी कितें कितें घेवन बसता. एक बारीकशें अशें लायक शोपीसचें झाड बीन दवरता. सिरियसली म्हणटा फूल आख्खो दीस न्हू असल्या टायमपासान वयता. सो सकाळीं उठलें बरें फ्रेशन अप बीन जालें, च्या दवरली, च्या जायच जाता म्हाका. एंड आयदनां ढीग भर आसली, ती वन बाय वन सगळी क्लियर केली. हे एक म्हाका बेजार येता काम करपाक, आयदनां स्टँडार लावपाक. आयदनां जायत ती धुवंक शकता हांव, म्हाका कांय प्रॉब्लम ना, बट ती स्टँडाचेर लावपाक आनी मेनटेन करपाक खूब बेजार येता म्हाका. मागीर कशी बशी लायली आयदनाची स्टँडां आनी जेन्ना तो ट्रे खाली जाता न्हू आयदनाचो तेन्ना एक सुशेग मेळटा. आनी आयदनाच्या स्टँडार बेश्टें लावपाचें म्हणून लायना, ते लायक अलायन बीन बऱ्या भशेन करता सो डॅट स्टँड जे आसा न्हू ते पळोवपाकूय बरें दिसोंक जाय. मागीर कालचे जे ऑफिसाचे जे लायक ड्रामा आहलो तेजे जे ऑफिशियल जे कितें आहलें ते सगळे जागच्या जागी दवरले. खुर्च्यो ग्लोब आनी कितें कितें दवरलेलें ताणें विंडोचेर ते बीन सगळे सारके दवरले. आनी सकाळची पळय परतून म्हाजी तीच कामां चालू जाली. बॅग पॅक करपाची तेजी आनी जाय ती सगळ्या भर एक एक कोनशान कोनसो खेळणी सोदून काडची पडटा आनी ते टबान दवरचें पडटा. सोदून काडचें पडटा म्हटल्यार खंय तरी खाटी पोना, नाल्यार सोफा वयर, सोफा पोना, डायनिंग टेबला पोना, अशी जायती खेळणी आसता. तुटोन पाड देखून जाली तरी ताका उडोवपाची ना, बट ताका हेच दवरपाची आसा. तेज्या फुडें न्हू बायक्सचें कलेक्शन, स्पायडरमॅन कलेक्शन, हांव नकळो खंयचे खंयचे मॅन्स ते स्पायडरमॅन, बॅटमॅन, हो मॅन, तो मॅन आनी आमच्या घरान 2 मॅन. सिरियसली ते मॅन्स भितर रावन न्हू म्हाजी तकली आतां पाड जाल्ली आसा. ओके, सो आयज टिफिनीन ताका विचारलें कितें दिवं बाबा, फोव व्हरतलो बिकॉज हांवें न्हू बेश्टे फोव बीन केल्ले आयज हलका नाश्ता टायप, बट ते ताका नाका आसता. बट फोव बीन न्हू स्कुलान दिवपाक 10 साडे 10 म्हटल्यार ते मातशें घट जाता आनी ते गिळपाक देखून न्हू भुरग्यांक प्रॉब्लम जाता. हांवें न्हू खूब फाटी नोट केल्ले आसा. गरम गरम फोवूच खावपाक बरें लागता. सो जे कितें फ्रुट्स बीन आसले न्हू तो म्हाका म्हणपाक लागलो म्हाका ऑरेंज एंड मम्मा पेरू दी आनी म्हाका कांय दिवं नाका. ड्रॅगन फ्रूटूय आहलो बट तो म्हणपाक लागलो ड्रॅगन फ्रुटाचो कलर न्हू दुसऱ्या फ्रुट्साक लागता आनी म्हाका मागीर खावपाक बरें दिसना, वीट येता खंय. सो हरशीं तो स्वताक असो लायक असो बरो मेनटेन दवरिना, बट येस बुरशेपणां मातशी ह्या वाटेची त्या वाटेन जाली न्हू मागीर तो वाजेता. मागीर ताका जें ताणें सांगलें पळय ते फ्रुट्स कट करून बीन टिफिनान पॅक केले आनी मागीर ताका ब्रश बीन करून बरें फ्रेशन अप केलें आनी येवन तो सोफार असो पडलेलो आसलो की ना मम्मा जायना म्हाज्यान, कशें कशें जबरदस्ती न्हू ताका च्या पिवपाक लायली हांवें. पिता तो एक फाटी न्हू बरें म्हटल्यार पोट फूल करून वयता आपलें, एक फाटी खावपाकूच पयना. सो फोव केल्ले हांवें बट म्हाका लायक नाश्ता जालो तो, खावपाचें कशें दिसलेलें म्हाका. एंड मार्केटांतल्यान फक्त अर्द कील हाडलेलो फोव आनी करून बीन खाल्लें. मागीर सायड बाय सायड न्हू डोसाय दवरलेलो हांवें खावपाक, कित्याक चटणी आसली. सो चटणी बरो डोसा बरो लागतलो म्हणून ते लायक बेश्टे जोंधळ्याच्या पिठाचे न्हू प्लेन बेश्टे जाळीदार डोसा टायप केलो, कितें म्हणटा ताका घावणे टायप केलें. मागीर बेडरूम बी सगळो वायंड अप करपाक घेतलो. जे कितें कुशन्स आसले ते खुर्चेर दवरले आनी बॅड आयज बरी झाडून घेतली.
खूब दिसांनी न्हू हे बॅडाचें काम करपाक मेळ्ळें बिकॉज घरान आसतना हो न्हू लायक पार्ट शॅर करतालें हांव तुमच्या बर आनी तितलो पार्ट म्हाका न्हू क्लीन करपाकूय खूब बरें दिसता लायक तेन्ना न्हू बॅडार फूल एक लायक पीस टायप दिसता जेन्ना गोड्डे बीन एक वाटेन दवरून कुशन्स बीन बरें जेन्ना सेटल करता आनी बॅड बीन झाडटा पळय मातशें तेन्ना बरें दिसता पळोवपाक देखून. सो आयज तें मातशें काम करपाक म्हाका मेळ्ळें, टायम मेळ्ळो म्हणून आयज तें काम केलें. सॉरी हांगा एरोप्लेन्स न्हू येत रावता सो तेजो वॉयस रिकॉर्ड करता आसतना आवाज बीन रिकॉर्ड जातलो. देन येस, सो आयज व्हडलीशी चडशी कितें कामां नासलीं म्हणून सायड बाय सायड घरांतलीय कामां चालू आसलीं आनी सायड बाय सायड बाबूकूय रेडी करतालें हांव. सो मिररा फुड्यान येयलो तो आनी जें कितें तेजें लायक मेकअप शेकअप एन ऑल कितें करपाचें आसलें तें केलें, पावडर लायली, ID कार्ड घातलें एन तेल लायलें हांवें ताका तकलेक बीन. सो ताका रेडी करतकूच न्हू फुडली मागीर कामां करपाक मेळटा तो जेन्ना स्कुलान भायर सरता तेन्ना. स्कुलिंगाचो टायम आतां बेजार येता तांकां बट जेन्ना आमी व्हडलीं जाता घरचें काम देन ऑफिशियल काम हें तें करपाक न्हू खूब बेजार येता सिरियसली. आतां अशें दिसता की भुरगेपणूच खूब बरें आसलें. सो बाबू चल्लो आपल्या स्कुलाक वचपाक आनी हांव आतां फुडल्या कामाक लागलें. सायड बाय सायड किचनानूय म्हाजें काम चालू आसलें. सो थंय 1-2 रावंड आसतालेच म्हाजे लायक मातशें 1-2 रावंड मारून जें कितें किचनांतलें वायंड अप करपाचें आसलें तें करून घेतालें. बिकॉज कशें आसा न्हू एकूच म्हणल्यार किचनूच धरून रावलें जाल्यार बाकीचीं कामां मागीर तशींच उरता म्हणून सगळ्या बर लक्ष बीन दिवचो पडटा. वॉशींग मशिनान सकाळीच कपडे घातलेले तें एक बरें आसा की वॉशींग मशीन आपलें काम करून घेता. सेमी ऑटोमॅटीक ना फुल्ली ऑटोमॅटीक आसा म्हणून थंय आनी लक्ष दिवचो पडना. एक फावटी घालतकूच मागीर काडपाचें आनी फक्त सुकोवपाक घालपाचें. सो हो आयचो म्हाजो ब्रेकफास्ट आसा एन्ड ब्रेकफास्ट जातकूच मागीर दारार आयज बरी रांगोळी काडून घेवपाची गेल्ली. डिजायनूच सुचना. अशें दिसता की आयज बरी डिजायन तुमच्या बर शॅर करतलें म्हणून बट डिजायनूच सुचना. तुमी म्हणटली सद्दां की हें कितें फूल आनी तें पाकळेत काडटा म्हणून बट कितें करूं सद्दांच्या गडबडीन न्हू म्हाका एक सेकेंड देखून मेळना सकाळचो की मातशें कितें एक बरी डिजायन पळोवन काडपाची म्हणून. बट जेन्ना अशें दिसता म्हाका सांजच्या टायमार हांव बरेंच फ्री आसता लायक फ्रॉम 6:30 to 9 o'clock न्हू म्हाजो तो प्रोग्राम मोड स्टार्ट आसता. झी मराठीचेर जितले बी प्रोग्राम आसता न्हू आहलेले नाहलेले सगळे पळयता. बट येस त्या टायमार सायड बाय सायड म्हाजी घरचीं कामांय चालू आसता बिकॉज सकाळीं उठून सगळीं कांय कामां जायना. सो कांतून शिणून भाजी बीन चिरून सगळीं दवरता. तें काम जातकूच मागीर भायर सरलें हांव रांगोळीचें काम जातकूच भायर सरलें आतां कामाचेर वचपाक. सो आयज कितें घालपाचें म्हणून चिंत्तालें. सो मरून कलर हो ड्रेस हांवें कुर्ता बेश्टोच घेतलेलो सिंपल ऑफिशियली घालपाक. सो तेज्यार बेश्टी एक लेगिन्स घातली एन्ड पळयलें जाल्यार दुपट्टा हेजेर कसलो घेवं तें व्हडलें क्वेश्चन मार्क आसलें. मरून घेवं ऑर हेजी वायट पिंकीश टायप आसा ती घेवं. सो दोनूय घालून मातशें मिररान शायनींग मारली. पळयता जाल्यार मागीर मन जालें नाका मरूनच घेवया. सगळें वायंड अप जातकूच हांव चल्लें म्हाज्या कामार. असो आसलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया.